हॉटमिक्स मायना बटा कामुल्लीम या हॉटमिक्सच्या इनॉग्रलच्या निमित्तान आयज आमच्या मदीं आहा आमचे टीव्हीचे आमदार तशेंच फिशरीज अँड एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर भाई निरीकरण हलणकर तशेंच माझ्या पंचायतीचे कलिग्स आणि माझे गांवचे प्रेमळ लोक. आयज जायती कामां जावची आहा आणि खुबशीं कामां जावपाची आहा. जशेंच पयशे जाल्यार तुमी आयज हे हॉटमिक्स जाल्लेले आहा तशेंच आनिकूय हॉटमिक्स दरबार वाडो तशेंच खैरट हे बी जावपाचे आहा. तशेंच सावणो हेजे बी इनॉग्रेट आतां थोड्याच दिसान घालपाचे आहा. तशेंच आमच्या दरबार वाड्या हॉल हेजे बी थोडे दिसा काम ह्या खंयच्या तरी म्हयन्यान ह्याच म्हयन्यान आमचे ते बी इनॉग्रल जावपाचे आहा. खुबशीं कामां भाईन आजुनूय करपाचें आनी आमी आजुनूय तेंचे कडेन घेवन गेल्ले तेंच्यांनी केन्ना ना म्हणूंक ना आनी खुबशीं कामां ही तेंच्या हितूनच जावपाची आहा. हे इतलें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द. जे जवळ जवळ 1,03,00,000 हो एस्टिमेट आहा. जाल्यार जे आतां आमी इनॉग्रेशन करता आसतना म्हाज्या बरोबर आहा कम्युनिटी सेक्टर नायक मेंबर पांडुरंग कुलरेकर, रंजना नायक गांवकार, तशेंच संगीता आमचे संजना माशेलकार आनी धर्मा परब आणि बाकी सगळे आमचे BJPचे कार्यकर्ते प्रमुख बाकीचे ह्या वाड्यावयले लोक. हो रस्तो जो आहा वा हॉटमिक्स आहा आतां पावसान तर जायना पूण बाकीचे सगळे डेव्हलपमेंट आतां चालू करतले आनी हो जवळ जवळ 1,03,00,000 आहा. आनी तेज्या बरोबरूच बाकीची जी कामां आहा ही ऑलरेडी पायपलायनान आहा. पावसाच्या 2 म्हयन्यांनी तिवूय जेन्ना बॅन काडटले डांबराचे तेन्ना तेवूय सगळे सरपंचान सांगला प्रमाणे सगळे रस्ते म्हाका दिसता डिसेंबरा पयलीं कामुर्लेचे सगळे कामाचे कायापालट जातले. हो रोड कितको मिटर आसून हांव सुबंद वाडो भितर 20 पॉयंट प्रोग्राम आहा आनी वाडे ल्हान ल्हान वाडे ह्यो ह्याच वाड्यावयले कामुर्ल्या पासून हो पयले एंट्रन्साकूच आहा आनी हांगसून कामुर्ले आनी 4 किलोमिटर आहा. सो हो एक वाडो हावजींग बोर्ड मदीं येता. हावजींग बोर्डाचे ऑलरेडी केलां देवूय जालां आनी ते खैराटांचे म्हणून आनी बाकीचे दरबार वाडो हे ऑलरेडी पायपलायन आहा. जवळ जवळ आनी 2 म्हयन्यांनी हो पदरी तांकां गावतले आनी डिसेंबरा पयलीं ही कामां सगळीं पायपलायनान जाल्ली आसा.